I think it's very heartening and saddening and heartbreaking. And when I say this is because I think आयज खंय तरी आमी क्रिमिनल्सांचेर उलयतात आनी कोणाचेर उलयतात, पूण आयज म्हाका पुलिसांचेर उलोवपाक पडटा, पुलिसांची केस घेवन येवपाक पडटा तुमच्या मुखार. आनी आमी कितें म्हणटात, पुलीस म्हणटात ते रक्षक, पूण आयज खंय तरी दिसपाक लागला पुलीस जाल्यार भक्षक. अरे यू ऑल आर सपोज टू बी द लॉ केअरटेकर्स. कितेंय जालें, कोणाचेरी कसली संकट आयलें, कसले प्रॉब्लम आयलो, तेन्ना कितें आसता, पुलिसाच्या दारांत आमी वचून उलोवप पडटा आनी आपणाक न्याय दिवता. आनी पुलीस इज द वन हू टेक्स केअर ऑफ अस. बट आयज खंय तरी पुलीसूच भक्षक जाल्ले आसा. आनी आय एम सेईंग दीस वीथ फूल ऑथॉरिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी. आतां केस जावन आसा हे बाय चलीची. हे 27 इयर्स आशिल्ले तेन्ना ताका हो जो PSI आसा तो तेन्ना ताजी पोस्टींग आशिल्ली पोंडा आनी ताजें नांव जावन आसा नारायण पिंगे. तो PSI म्हूण आशिल्लो पोंडा आनी ही बिकेम फ्रेंड्स वीथ हर ऑन द फेसबुकार तो फ्रेंड जालो. तांचें चॅटींग स्टार्ट जालें. ताजें बॅकग्रावंड तेणें पयलें, हेणेंय ताजें बॅकग्रावंड पयलें. बट शी वॉज नॉट अवेअर दॅट इज मॅरीड ऑर नॉट मॅरीड, कांय खबर नाशिल्लें. मागीर वन सटन डे ताका तेणें जासिंतो म्हणटा ते प्लेसीचेर आपयलें मेळपाक. सो शी ऑल्सो वॉन्टेड टू नो द बॅकग्रावंड टू सी हू means what is he about, because it was only the chats which were going on, and you know chats all flowery picture is given. So she went to talk to him. So directly he didn't even talk anything. He told her, I love you, I am just madly in love with you and I want you to be my wife. I have chosen you to be my future and my life partner. आणि उलयता डायरेक्टली खंय तेणें सांगलें, खंय कांयच सांगू नाका आपूण पयलो लग्न जाल्लो आसा, आपणाक एक चली आसा, हो चलो आसा, भुरगें आसा, कांय ना. डायरेक्टली सांगलें खंय तेणें, म्हाजें फर्स्ट मॅरेज इज इन डेंजर एंड आय एम लिटरली आउट ऑफ दॅट मॅरेज एंड इट्स गोना बी फॉर डिवोर्स. सो प्रोसिजर हॅज ऑलरेडी स्टार्टेड, इट इज ऑलमोस्ट कंप्लिटींग. सो म्हजो डिवोर्स जातलो म्हजे पयले बायले कडल्यान आनी आय वूड लायक यू टू बी माय वायफ. So she trusted him, the things went on because he used to give her time, he used to meet her, he used to come. Kidey जावं, he treated her like a queen at the earlier stage. Then later ताजें नासीक कितें तरी पोस्टींग आसलें आनी मागीर कॉलिंग म्हूण आसता, फेलिसिटेट करतात थंय. नासीक खंय ताका तो आपोवपाक लागलो. ताणें सांगलें की आपूण इतलें फार अशें केन्ना वचूना आनी बसीन जाल्यार हांव येवपाक शकना. ना तूं येतलें म्हजें कॉलिंग आसा, फेलिसिटेट करता म्हाका. सो ताका फोर्सान खंय तेणें बस टिकेट he did the bus ticket and he called her. Poor girl went there. That, you know, when you are at the posting, I would like to tell the police also what is going on in the department. The police cannot come out, but it seems तेणें trespass करून तो ताज्या हॉटेलार आयलो. तो हॉटेलार आयलो, it was in Nasik in the hotel. He came and he had sexual relationship with her. I think that was the first time he had sexual relationship with you post. So she could not take it. Then she stayed that night and the next night she travelled back to Goa. Only smart thing was that because she had a swelling, sorry to say, I'm feeling bad, she had infection and she had swelling, so she had gone for medicals. So she has, that Narayan Pinge PSI also doesn't know and the DGP also doesn't know and the police SP also doesn't know that she has got that medical certificate with her, that she was physically abused. She had lost her virginity, that Papa first time तेणें हें केल्लें म्हणून. So she has got that certificate which she has till date not produced, but it is there with us. Now secondly, when she came to Goa, सगळें जालें तांचें, पिंगे बाब आयलो आनी मागीर ताणें ताका सांगलें that what you did was not right. I had come with faith, तुजी फेलिसिटेशन म्हणून तुका सांगिल्लें कितें जाता तें लग्न जावन करुया, but it seems he tried to convince her. देन लेटर ऑन तो ताज्या आवय बापाय कडेन आयलो. आवय बापायक तेणें कन्विन्स केलें की म्हाजें ऑलमोस्ट डिवोर्स जावपाक लागला, म्हजी स्टेज काबार जाल्ली आसा डिवोर्साची. आय लव युअर डॉटर एंड शी इज द ओनली डॉटर ऑफ अ बिग बिजनेसमॅन फॅमिली, ओनली डॉटर. आय थिंक समवेअर पिंगे सॉ द मनी, हीज मोटिव वॉज समथिंग एल्स. एंड देर इन कोवीड टायम्स, यू नो कोवीड टायम्स वी कूड नॉट गेट मॅरीड. वयल्यान आउटसायड मॅरेज करपाक जाय आशिल्लें. पंडिताक हाडून रिच्युअल्स केले, घरा कडेन लग्न केलें. ताजे फॅमिली आशिल्ली, सगळीं आशिल्लीं. रिच्युअल्स करून लग्न जावन तो ताजे बरोबर वीच कॉलनी ही स्टेड वीथ यू?
सांकवाड एक कॉलनी आसा थंय तो ताका घेवन रावपाक लागलो बट देन देर वॉज लॉट ऑफ फिजिकल असॉल्ट ताका मारतालो ताका एब्यूज करतालो आनी वर्स्ट पार्ट कितें जालें बापायची इतली व्हडली प्रॉपर्टी आशिल्ली ती खंय तरी डिस्प्युटाट पडिल्ली म्हणून त्या प्रॉपर्टीच्या बापायक 80 लाख आयिल्ले 80 लाख कितले 80 लाख सो ही न्यू दॅट 80 lakhs had come to her father and mother where mother's account 21 lakhs were transferred equally 21 lakhs were transferred to father's account and remaining cash was there. It seems even when mother told to transfer the cash in the bank, Pinge, this PSI was with her outside the bank. It was Central Bank if I'm not mistaken. Which one? Yeah, Axis Bank. Yes Bank. That was where? Vasco. थंय खंय कितें नासतना तो बॅगात पयले खंय पयशांचें उलोवपाक लागलो हेणे म्हणलें खंय तुका कितें जाय ट्रान्सफर करपाक पयशे मेजपाक जाय देन ही टूक दॅट अमावंट दॅट शी वील टेल ऑल दॅट स्टोरी बट वायट दिसता की ही लुटेड देम आयज ताच्या बापायक ताणें रस्त्यार हाडिल्लें आसा पयर बापाय काडलो खंय आनी DGPच्या ऑफिसान गेलो सांगपाक कितें म्हणून की SP हेणे सगळे रिपोर्ट्स SP सुचिता मॅडम नो वॉट इज द नेम सुचिता कितें तरी SP जे आसा पळय आमच्या पुलीस हेडक्वॉर्टर्सान तिका सगळो रिपोर्ट दिल्लो रिपोर्टाचेर सगळे पळोवन जातकी तिने ही वॉज सस्पेंडेड PSI Pinge Bab was suspended from Goa police. Now we don't know after 8 months what suddenly happened, which minister, which influential guy came in between and he's been taken back to the service and he's been taken back and within 10 days तो सस्पेन्शनाचेर आशिल्लो इन्क्वायरी चालू आसा त्या दिसा भितर ताजे सस्पेन्शन रिवोक केलो आनी ताका खंय परतून घेतलो आनी परमनंट केला अरे हो खंयचो कायदो आनी परमनंट केला ताका आनी आतां खंय ताका सांग्यार पोस्टींग केल्लें आसा आनी ताका सांग्यार पोस्टींग केला परमनंट केला आनी 2 दिसां भितर खंय एका लेटर येता इन्क्वायरी इज स्टील इन प्रोसेस सो वॉट इज दीस गोईंग ऑन तुमी आमचे रक्षक तुमी जाल्यार भक्षक अरे लोक कोणा कडेन वतले आयज पुलीस असले हितून पडिल्ले आसा नांव सांगा PSI पिंगेन म्हाज्या वांगडा अशें केलें पयलीं तर फिजिकली म्हाका यूज केलें एंड देन टू कवर अप दॅट ही गॉट मॅरीड टू मी मीनवायल मम्मी पप्पाचे इतके पयशे जे की हे रिपोर्टान सगळे आसा हे रिपोर्ट स्वता डिपार्टमेंटानूच केला पुलीस डिपार्टमेंटान म्हाजे हितून कांय इन्वॉल्वमेंट ना म्हाजे कडेन फक्त मॅडमीन सांगता ते स्टेटमेंट घेतला आनी तेजेर ही फूल इन्क्वायरी आसा this report when this report happened he was on probation जे की तेजे अपॉइंटमेंट लेटर क्लियरली सांगता की जेन्ना इन केस इफ इज फाउंड गिल्टी आमी डिपार्टमेंट हॅज रायट टू डिस्चार्ज हिज ड्युटी वेरेज तशें कांयच जावंक ना म्हाका दाखोवपा खातीर सस्पेंड केलें आनी रिपोर्ट येतगीच ताका सस्पेन्शन रिवोक केलो वीच इज नॉट डन एंड वेन आय वेंट टू IGP जस्ट 2 days प्रायर IGP म्हाका सांगता आप टेंशन मतलो वो गिल्टी है वो सेंट्रल से भी पावला ने तो हम उसको वापस नहीं लेंगे हे हांवें स्वता रायटिंगाक दिला जितून हांवें जे मोस्ट अर्जंट करून DIG मॅडमीक हे सगळे सांगलेले जी असलम खान मॅडम तिका सगळे शी इज अवेर अबाउट एवरीथींग आनी तिका सगळे सांगले आनी आतां IGP जेन्ना हांव क्वेश्चन करपाक गेले IGP विसरलो एवरी टायम वेन आय गो टू आस्क दिस टू DG ही ऑलवेज सेंड्स मी टू IGP DIG एंड सो ऑन DG म्हाका आन्सर दिवपाक रेडी ना जेन्ना नोव्हेंबर 2022 हो रिपोर्ट जाला मार्च 23 ताका सस्पेन्शन रिवोक केला 10 डेजा भितून परमनंट केले ते मदीं तेंचे कडेन टायम असले इफ दे वॉन्टेड दे कूड हॅव टेकन दर तेन्ना ते एक्शन घेवंक शकताले पूण तेंच्यांनी तशें कांयच करूंक ना आनी आतां जेन्ना म्हाजो पप्पा तांकां विचारपाक गेलो की म्हाजो DG सांगता मैं यहाँ बेकार नहीं बैठा हूँ आपको आंसर करने के लिए आपको जाना है बवाल करना है आज़ाद मैदान पे करो इस DG मतलब DG हांगा बसला फॉर पीपल और अगेंस्ट द पीपल आई वॉन्ट टू नो बिकॉज एवरी टाइम आपकी बेटी ने बवाल किया मेरे पप्पा ने विचारा उसने क्यों किया जब आप उससे 5 मिनट मिल लेते तो आप उसको बता देते कि इंक्वायरी रिपोर्ट कहाँ पहुँचा है क्या हुआ है 22 तुम्ही अजूनही म्हाका सांगता की इट इज स्टील इन प्रोसेस 1 year जालो आता मोर दॅन 1 year आय गेस
अजूनही तुम्ही सांगता की अजूनही इन्क्वायरी इज अंडर प्रोसेस. देन व्हॉट इज दिस, व्हॉट रिपोर्ट इज दिस? अकाउंटान 5 लाख घातला डिपॉझिट. माझ्या मम्मीचे ATM कार्ड यूज केला. हे रिपोर्टान सगळे आसा. बँक स्टाफाचे स्टेटमेंट आसा. टोटल इट इज, इफ वी गो टू काउंट, इट गोज अप टू 80 lakhs. एंड इट इज नॉट अ जोक. पीपल सम मेक मोकरी. अनेक मॅटर हांवें घेतिल्लो हे कशें जावपाक शकता म्हणून. पूण हितूंत आसा तें. इफ यू ऑल वॉन्ट रिपोर्टर्स, यू ऑल कॅन गो थ्रू द रिपोर्ट्स अँड सी हाव अरावंड 80 lakhs ताणें तांकां काबार केला आनी तांकां रस्त्यार हाडला. आयज तांचे फॅमिलीक सपोर्ट ना. बापायन आनी आवयन सगळें जोडून दवरिल्ले चलयेक आयज असल्यार एक घर कितें आसा तांचे कडेन एक मोटोर. अदरवायज दे अंकल्स आर सपोर्टींग. दे आर कमींग फ्रॉम अ व्हेरी गूड बिजनस क्लास फॅमिली. अँड दीस मनी इज नॉट 80 lakhs जस्ट बूम जावना ते. ताजे प्लॉट आशिल्ले, प्रॉपर्टी आशिल्ले. सो ही वॉन्टेड टू डिस्पोज दीज प्रॉपर्टीज अँड दोज प्रॉपर्टीज फ्रॉम वास्को वर डिस्पोज. आणि ही नोज इट व्हेरी वेल बिकॉज आय गेस ही वॉज दॅट टायम पोस्टेड फ्रॉम पोंडा टू वास्को आणि मुर्मुगोवा. आणि ही सॉ ऑल ताजे सगळे बॅकग्रावंड पळोवन ताका पिशान काडून कोविडान लग्न करून ताणें अशें फटयल्लें आसा. म्हाका खबर आसा अनेक केस आसा अनेक पुलिसाचे. अशेंच करून ताणें एक चलयेक कडेन लग्न जालो, केस रेजिस्टर करूं ना आनी ही इज नॉट. ते चली बाबडी प्रेग्नंट जाली. ते चलयेक आयज भुरगें आसा आनी ते पोंडा एकले रावता. ते आयज आवयगेर आसा. भुरगें जावन डिलिव्हरी जाली. आमी पुलिसा कडेन गेली पूण कोणूच एक्शन घेना. आयज ते भुरगें म्हाका दिसता ना म्हणल्यार 3 म्हयन्याचें जालां आसतलें. व्हेरी सून आय विल बी कमींग वीथ दॅट मॅटर ऑल्सो अँड एक्सपोजींग दॅट पुलीस ऑफिसर ऑल्सो बिकॉज just because he is a right hand of one minister, that doesn't mean that you can shy away. तुवें केल्ली कर्मां तुवें भोगपाक जाय. ह्युमन रायट कमिशन कडेन